गोयचे लोक अजून गुलामगिरीतच जगतात. बीजेपी सरकारची हुकुमशाय चालल्या म्हणून मोपाचे शेतकार बोवाळ मारतात. मोपा विमानतळाक जमीन गेल्ले काय शेतकार सरकारा आड एकठांय झाले. कितेंय जालें तरी मोपा विमानतळ जावंक दिवचें ना आनी जावचो ना. मोपाचे जमनीत शेत उत्पन्न आसा, ताचे बगर पोट्या पाण्याक खंय तांकां आदार ना. आमकां पयशे नाका, आमगेली जमीन आमकांच जाय. आमी हांगासरले भुमीपुत्र हे जर नश्ट जाले जाल्यार फाल्यां शेतकरी हो नश्ट हो शब्द जो उरचो ना. गोव्यान जितले लोक आसा ते सगळे चडशे शेतकरी लोक आसा. हे जे शेतकरी लोक आशिल्ल्या कारणान हांगा लोकांक दुसरें म्हणजे जिणें मुश्कील जातलें की आमची हांगाली जमीन नश्ट जर हातांतली जर गेली जाल्यार आमी हांगासर रावन कांयच फायदो ना. पूण आमी आतां तेंचो नाच सोडचे ना. आमी तेंकां आतां अशें हैराण करतले की जसो टाटा सिंगूर वेस्ट बेंगलाक प्रोजेक्ट जाल्लो पळय टाटाचो, आनी थंय सिंगूराक लोक मेले येता, पूण आमी आमचे जमनी सोडचे ना. आनी ह्या सरकाराक दाखोवन दितले की लोकशाही कितें आसता, कायदो कितें आसता, कोड कितें आसता. कित्याक कायदो जर खंय तरी कोणाच्या फुड्यान न्हिदता, राजकारणाच्या फुड्यान जर कायदो न्हिदता जाल्यार तो कायदो लोकशाहीन बसना. आनी जो कायदो लोकशाहीन बसना त्या हेका आमचो सक्त विरोध आसतलो. ते पोर्तुगीज परवाडले, पूण पोर्तुगीज परवाडले म्हणटा पळय ह्या मोपाच्या सुद्दा सुवादीक आतां जमनी एक्वायर करपाक पोर्तुगीजूच कायदो लागला. लँड एक्वायर करपाक आनी कायदो ना. 1894 कायदो चलता आनी तोच कायदो लावन लँड एक्वायर जाल्या. ह्याच भाशेन फुडें आमचे धनगर भाव आहा थोडे, तेंकां खंय काडून दुसरे थंय घालता म्हणटा, पूण ते रेडी ना जाल्यार हांवें म्हाजे सगळें हे घरांत करून घेतला. सर्वीस सुद्दां ह्या सीएमान आनी काडून उडयला म्हाका, पूण हांव केन्नाच बॅण जावंक ना, बागवांक ना तेंच्या फुडल्यान, आनी ह्यान फुडें बागवाचो ना. ह्या जाग्या वयले लोक खंय वयतले? ह्या सराउंडींग लोक आहात तेंच्या फाल्यां जमनी वयतले, तेंची जे पाणी आसा तेंय नश्ट जातले. ह्या लोकांची इतली उपासमाराची पाळी येतली की जमीन गेली ती गेली, वयल्यान तेंकां पाणी सुद्दां मेळपाचो प्रश्न ना. तो परंपराचो धंदो आसा, दुसऱ्या जाग्यार जावन तो जावंक शक्य ना. आमी सगळ्यांनी फिरतो. साधारण कितले पिढ्यो झाले तुमच्या हांगा आसा? आजो पंजो सगळे हयच खलास झाले आमचे. जो 4-5 पिढ्यो आमच्यो हयसरच सोपल्यो. आमी आता खंय वचपाचे? उत्पन्न काय हयसर झाडा पेडा काय? आमी थोडीशी केली आमी हय शेतीची उत्पन्न, बाकी तसा व्हडला काय ना. पण ती जागा तरी आमची रावपाची. आता जे गवत असा तण असा त्याच्यावर आमचे दूध संस्था असते, त्याच्यावर निर्यात करतात, आयात करतात, आणि त्याच्यावर आम्ही दुधाचं उत्पादन आम्ही त्याच ह्याच्यावर करतो पठारात. ह्याच्या पलीकडे आमका पठार ना. गावागावांनी वचून माहिती हक्क कायदो लोकां मेरेन पावूंक आरटीआय ऑन व्हील्स मोहीम सुरू जाल्या. मुखेल माहिती आयुक्तान पणजे सावन आरटीआयचे स्पेशल बशीक बावटो दाखोवन मोहीम सुरू केली. सामान्य गोंयकारांक आरटीआयची माहिती मेळची म्हूण आरटीआय फोरम आनी राज्य माहिती आयोगान ही आरटीआय ऑन व्हील्स दवरल्या. We are very much thankful to MAGP for assisting us in imparting this program, and I am sure that though it is a start, with this start the people of Goa, citizens of Goa, will be benefited at large. We are very much thankful to Goa RTI Forum also, because they have taken this initiative in coordination with MAGP for the purpose of organizing this program. As a commission, we cannot complete and outreach each and every corner, but with the help of these two forums, these two organizations, I am sure that the main aim of RTI will be achieved, at least if not 100%, at least to the maximum percent that can be done within this short span of time. तिसऱ्या आयएसएलांत मंगळारा एफसी गोवा तांची नवी गेम खेळटा. सध्या सगळ्यांत सकयल्या सुवातीर आशिल्ल्या गोंयच्या टिमीक केरळा ब्लास्टर्साचे घरचे स्टेडियमार जीव तोडून खेळचे पडटले. सर्तींत आशा तिगोवन दवरतले जाल्यार जिखपाक म्हूण प्लेयर सगळे यत्न करतले म्हूण कोच जिकोक दिसता.
गेल्या मॅचीन एफसी पुणे सिटीक हरोवन एफसी गोवान ह्या आयएसएलातल्यान दुसरें जैत जोडले. आता टार्गेट तिसरें जैत. पूण केरळांत खेळून जिकप तितलें सोपें न्ही हे जिकोक खबर आसा. पूण गोंयच्या स्ट्रायकरांनी संदी कन्वर्ट करीत जाल्यार पुराय पॉयंट मेळूंक शकता हेंय तितलेंच खरें. आतां मेरेन 8 गेमींनी एफसी गोवान खूब संदी घडोवन हाडल्यात. पूण गोला मुखार पावतकीच स्ट्रायकरांक कितें जाता हेंच दिग्गज कोच जिकोक समजना. अंदू हेर पंगडाच्या गोलकीपरांनी बरी कामगिरी केल्या अशें जिकोक दिसता. गेल्ले मॅचींत राफायल कोयलोन सुंदर फ्रीकीक मारून एफसी गोवाक जैत मेळोवन दिलें. मंगळारा राफायलाचेर गोल मारपाची जबाबदारी आसतली. रॉबिन सिंग सामकोच फॉर्मान ना हें फाटली मॅच पळोवन कळटा. केरळा आड तरी ताका फॉर्म मेळ्ळें जाल्यार एफसी गोवाक बरें जातलें हातूंत दुबाव ना. फाटले मॅचींत मॅन ऑफ द मॅच थारिल्लो रिचार्लिसनाचो बऱ्या पैकी फॉर्म एफसी गोवा खातीर बरी गजाल. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. इतल्यान खबराचेर तर हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट मिडिया .in वॅबसायटीर लायव्ह पळोवंक मेळटा. नमस्कार.